Book of Psalm, Psalm 138. स्तोत्रांचें पुस्तक 138. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन, म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन बसतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार सासंगी तुका नमस्कार करता. तूं बरो आनी विस्वासी, सोगटां परस व्हरती तुजें नांव आनी तुवेंच दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकना फुडें सर्वेस्परा संवसारांतले सगळे राजा तुका दिनवासतले. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां वर्णून म्हणटले. खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा, खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. सगळ्यांवून श्रेश्ठ सर्वेस्परा, तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गर्वान बोल्लोल्यांक तो ओडकून पयस दवरता. म्हाका कोश्टां दुखिनी मदीं भोंवूंक पडल्या लेगून तूं म्हजो जीव सांबाळटाय आनी म्हजे दुस्मान जळटात. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलोय, आतां म्हाका सांडू नाका. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. सर्वेस्परा देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या, हांव तुज्या हाताची रोसना, तुज्या पांयांशी धांवून धांवून आयल्या हांव. म्हजें सूख, म्हजें दूख, म्हजें कुटुंब, म्हजी समुदाय शेजारी, म्हजें राज, म्हजो देश आनी आख्खो संवसार तुका समर्पिता हांव. आनीक ह्या दुखांतल्यान लेगून तुजो पाडला करूंक बळ मागता. म्हज्या रोसनरा म्हाका सांडू नाका, म्हज्या सरुंडरा म्हाका एकसुरो करूं नाका, म्हज्या उजवाडा म्हाका काळोखान काळोखाच्या बीन अशी रातीन पयस करूं नाका। हांव तुका बुजता आसतना तुका म्हज्या रोसराक नमान करतना आख्ख्या मनीसकुळाचो कुरीस दुख पिडा तूं स्विकार कर दोनया। Father, we adore you. Lay our life before you. How we love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our life before you. Lay our life before you. How we love you. How we love you. बापाक नमन करता, बापाक नमन करता। आमची जीण समर्पिता, आमची जीण समर्पिता। मोगान तुज्या लासता, मोगान तुज्या लासता। जेजूक नमन करता, जेजूक नमन करता। आमची जीण समर्पिता, आमची जीण समर्पिता। मोगान तुज्या लासता, मोगान तुज्या लासता। आत्म्याक नमन करता, आत्म्याक नमन करता। आमची जीण समर्पिता, आमची जीण समर्पिता। मोगान तुज्या लासता, मोगान तुज्या लासता। देवा बापा, देवा पुता, देवा पवित्र आत्म्या, देवा आमच्या कुटुंबा आनी शेवटा हे वेळार तुका दिवंक म्हजे लागीं कांयच ना आनी म्हजे कडल्यान तुका कितें जाय दोनया। हे वेळार म्हजे काळीज हांव तुका समर्पिता। म्हजें मन तुका समर्पिता। म्हज्या घरान आसलें दूख तुका समर्पिता। म्हजी सगळें आसा ते वस्कुताय तुका समर्पिता। म्हज्या जिवितान आसा तें पातक तुका समर्पिता। जी भिरांत आसा ती तुका समर्पिता। सगळें निराशी मन, निराशी भावना, चिंतना तुका समर्पिता। म्हज्या घरान पिडेन आसा त्या भाव भयणांक तुका समर्पिता। म्हज्या शेजाऱ्याक जी भाव भयणां दुखवली आसात तांकां तुका समर्पिता। जी जेवणा खाणाच्या प्रश्नाक हाले हालेलुया. सगळे सक्तीन आनी भक्तीन. हाले हालेलुया. जो श्वास घेवंक कश्ट ते हालेलुया म्हूण आनी देवाक आर्गां दी. हाले हालेलुया. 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 थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी आमचे मुखार आमचो देव आसा. तो देव मोगाळ देव आमचे लागीं उलोवंक सोदता. He want to speak to us as a father, as a mother, as a doctor, as a friend want to speak his friend. Doctor want to speak with his patient. Parents want to speak with their children. God want to speak to each and every one. God's calling everyone. Joel, I want to speak with you. Maria, I want to speak with you. Listen to me. Just listen to word of God. देव कितें तुजी सगळें उलोवंक सोदता तें देवाक उलोवंक दी. काळोख येता, निराशीपण येता, सगळें संपादलें अशें दिसता, पूण हो शेवट न्हय. हे काळोखान ती सांडचे नात, ह्या वर्सान ती सांडचे नात. John chapter 8 verse 12, जुवांचे शुभवर्तमान 8वो आविसूर होळी 12 कितें म्हणटा? I am the light of the world. हांव संवसाराचो उजवाड. I am the light of the world. Whoever will follow me will never walk in a darkness, but he will have the light of life. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव कोता ती काळोखान केन्नाच चलची नात आनी काळोखान केन्नाच सांडची नात. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 जी भाव आनी भयणी देवाची खुशी करतली, आपल्या जिवितांतले खुरीस घेवन देवाचो पाटलाव करतली, पयलें तांकां उजवाड मेळटलो ह्या संवसारांत आनी सासणीक जिवितान. भावानो भयणो, जी जिवितांतले दर दिसाची खुरीस घेवन जेजू पाटल्यान वेता ती जेजूची पाटलाव धरा. जी दर दिसाक जिवितांतले खुरीस घेवन जेजू पाटल्यान वेता ती जेजूची पाटलाव धरा. भावना भयणो, ती देवाचो ताळो आयकतात. They listen the voice of God and God know them and they know who is their creator. ती देवाचो ताळो आयकतात आनी देव तांकां वळखता आनी देव तांकां सासणीक जिवीत दितलो, सुबान जिवीत दितलो आनी सासणांच्या सासणाक ती आपल्या देवा बरोबर जियेतली म्हूण बागेवन जुवांची शुभातमान 10वो आविसूर ओळी 27 ते 29 ह्यो ओळी सांगतात. भावानो भयणो, जेजूचो पाटलाव करूंक तितलें सोंपें न्हय. दुसऱ्या धर्मांतावन ह्या धर्मान येवंक सोंपें, हे सगळें रिच्युअल करूंक सोंपें, पूण जेजूचो पाटलाव करूंक तितलें सोंपें न्हय. जेजूचो पाटलाव करूंक एकामेकाची सेवा करूंक आपयता, एकामेकाक मान दिवंक आपयता, एकामेकाक च्या मोगान जिवंक आपयता. बाबडो, असल्यांक देव जाय तें जिवीत दिता. John chapter 12 verse 26 सांगता, तुमी एकामेकाचो सेवा करची. जेजूचो पाडलाव करप म्हणल्यार तुमच्या जिवितांत खुरीस घेवन जेजू फाटल्यान वचप आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान आयिल्ले खुरीस घेवन बाबा न्हू आमी जेजूचो पाटलाव करूंक फावो. असलीं मनशां कितलीं वर्सां ह्या संवसारांत जियेतलीं तांकां हें पडलोलें ना. कितें खातलीं, कितें जेवतलीं, कितें न्हेसतलीं हाचेर तांकां व्हडलो व्हडलें भार ना. कित्याक हीं मनशां देवाचेर पातयेन जियेतात. हीं मनशां आपल्या जिवितांतले खुरीस देवा फाटल्यान घेवन वेतात. पूण जी मनशां देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जियेना, ते आपल्या आत्म्या प्रमाणे जियेता, ती मनशां जिवितान फसतात. जशीं भागून पावलू गालेस्करांक बरोवन सांगता, Galatian chapter 5 verse 16, don't live according to your flesh but live according to spirit of God. तुमच्या कुडीच्या वंदावणे प्रमाणे जिवूं नाकात, पूण देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जियात. भावानो आनी भयणीनो, पयसुच्या इतिहासान जायते मनीस मेळटात. ते व्हडले मनीस, ग्रेस मनीस, फामाद मनीस, पूण तांकां जिवीत दिवपी देवाचो आत्मो. तांतलो एकटो म्हणल्यार आगुस्तीन. आगुस्तीन आपल्या जिवितान एक व्हडलो मनीस, हुशार मनीस, पूण सगळ्या पातकांनी जियेतालो मनीस, हे सगळ्या संवसाराच्या फाटल्यान धांवपी मनीस. कैसाक ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी हे संवसाराच्या वस्तू प्रमाणे, हे हो संवसार आमकां आपलो पावलाव करूंक आपयता. हो संवसार आमकां आपल्या गुलाम करूंक आपयता. हो संवसार आमकां आपल्या विचारां प्रमाणे आपणाक जाय ते भाशेन जिवंक शिकयता. हे वेळार म्हज्या जिवितान देवाचो पाटलाव करूंक कसले कुरीस आसात, कसलें पातोक आसा, कसली आडकुडी आसात, देवाक सांग, देवाक सांग. आनी आयज एक देवाक आमी भास दिवया. जेजू, तूं म्हाका सर्गार व्हरूंक सर काडून संवसारान आयलोय. जेजू, आयज आनी सदां काल तुजे बरोबर जिवंक, सर्गीची वाट टाकूंक, खुशाल आनी आनंदान तुजो पाटलाव करूंक म्हाका शिकय दोनया, म्हाका शिकय दोनया. जेजूचो पाडलाव करप म्हळ्यार केदी व्हडली खुशालकाय, केदो व्हडलो संतोश. आमच्या कोर्सांनी, आमच्या एकसूरपणान आमचो देव आमकां सांगात दिता. देवा सांगाताक ही वाट चलोवंक आमकां कृपेन भर दवरया. तुजे वाटेन आमकां चलय दवरया. ही वाट टाकूंक आमकां भोव अवघड जाता दुनिया. कितें भशेन ह्या महामारीचे पिडीच्या वेळार आमकां तुजी वाटू सज मनान दुनिया. जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. जेजू, म्हज्या जिवितान कितें येता येवं, म्हज्या घरान कितें येता तें येवं, ही जिविताची वाट चलता आसतना कसले वरिश्ठ दोंगर महासागर म्हजे मुखार येवं, काळोखाच्यो भिन्न अशी राती येवं, जेजू तुजो हांव पाटलाव करता. जेजू, हांव तुजो आनी तूं म्हजो. तुजेर सगळो विस्वास आनी म्हजो भरवसो. तूंच म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो. तुजे सवे म्हाका संतोष आनंद कितलो. जेजूचो पाटलाव सदांच करता, सदांच करता. जेजूचो पाटलाव, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, सदांच करता. जेजूचो पाटलाव, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुजो पाटलाव करूंक कश्ट ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद घाल दोनया जिवितांतले खुरीस करूंक आदार दी दोनया शका लाखा हाला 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 हाले हाले हालेलुया. जी कश्ट उरतली बाब आसा, जी जिवितान सांडलेली आसा, सगळेच वाठांनी खोश आनी निराशपण आयिल्ल्या भाव भयणाक ह्या वेळार तुज्या नांवान, तुज्या रक्तान, तुज्या घायांनी ह्या वेळार पिकय दुनिया. हॉस्पिटल एक एक हॉस्पिटलाचेर एक एक भाव भयणाचेर तुजो पाटलाव करतल्यांचेर दुनियाचो आशिर्वाद दी दुनिया. तुका महिमा आर्गां वाखाणे दिनवास शांती संतोष आनी खुशालकायेन आमची काळजां भर दुनिया. हालेलुया, हालेलुया. जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता, जेजूचो पाटलाव सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या भासां दिता, जेजू म्हज्या भासां दिता, जेजू म्हज्या भासां दिता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. सोडटा संवसार खुरीस घेता खांदार, सोडटा संवसार खुरीस घेता खांदार, सोडटा संवसार खुरीस घेता खांदार. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. सगळो भार दुनिया, सगळो म्हज्या जिवितांतलो भार तुका समर्पिता. जी करून व्हड वजेच्या भाराखाल आसा ती म्हजी शिंयार हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. तुमचे खुरीस मुकलो हांव तुमकां आदार दितलो. हांवें तुमच्या पातकांचो, तुमच्या दुखाचो, कोर्सांचो खुरीस व्हेला. त्या वेळार हांव तुमचे अदीक लागींच आसा. भियेनाका. घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू, घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू, घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू, घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू, घे सगळो संवसार दी म्हाका जेजू. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. जोरुईन सांगा तोटा पाडला चुरुईन सांगा तोटा पाडला जुरुईन सांगा तोटा पाडला फाटी वचून फाटी वचून फाटी वचून फाटी वचून. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, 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 no turning back. सगळेचे पोरजींचो पाटलाव करून बळ दुनिया कृपेन भरून जिवितान निराशेपणान दुनियाचो पाटलाव करून. Hallelujah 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 शंकला कला ला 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 hallelujah hallelujah hallelujah. I worship you, I adore you, my God. Yehovah, Yehovah, Yeshua, Yeshua. Hallelujah hallelujah शंकला ला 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 hallelujah hallelujah hallelujah. दोग उतेग म्हज्या नांवान एकठांय जायत आनी कितेंय तुमी बापा लागीं मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. दोग उतेग म्हज्या नांवान एकठांय जायत एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमी कितेंय मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. दुनिया तुजेर विस्वास दवरपी, तुजेर भावार्थ दवरपी, जिविताच्या घडामोडींनी दुखाच्या ल्हारान सांपडलेली आख्खी मनीसकूळ तुज्या पांयशीं दवरता. ह्या मनीसकुळाचे सगळ्या विचून काडलेल्या तुवें मागलेल्या फुडाऱ्यांक तुका भेटयता. कितें भशेन पवी सुवीचे फुडारी पाप साहेब फ्रांसीस, कार्डिनल, बिशप, पाद्री, माद्री तुवें विचून काडलेली ह्या महामारीच्या काळार, ह्या अदृश्याच्या काळार, ह्या पिडेच्या काळार तुजो पाटलाव करूं, तुजी वाट आपल्या शिड्या सांगाताक चलूं, तुज्या गुवळ्यांक बळ दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. I will bless all the nation. दुनिया एका एका राष्ट्राचेर आशिर्वाद घाल. 204 नेशन, 204 ह्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घाल. खेरीत भाशेन भारत देसाची काकलूत कर. भारत देसान आदारलेल्या पातकाची काकूत कर. भारत हे नागरिकान केल्ल्या अस्कोतांचेर तुजी काकुतीची नदर घाल. ह्या देसान तुजी शक्ती आनी बळ, तुजो मोग आनी तुजें व्हडपण, तुजी पदवी आनी जाणवाय देश कारभाऱ्यांक, prime minister, president, cabinet minister, एका एका राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांक, गव्हर्नरांक, हेल्थ मिनिस्टरांक तुजो आशिर्वाद दी. हे वेळार जिविताचो उरूम आनी शेवट तूं मनशाच्या जिविताचेर खेळ करूं निर्मी नाका. तुजी जाणवायेन ह्या आमच्या देश कारभाऱ्यांक भर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. सर्वेस्पराची भिरांत वो सर्वेस्पराचो सांगात म्हणल्यार जाणवायची सुरवात. तुजी जाणवाय आमच्या दोतोरांक दी. जे दोतोर दीस आनी रात वावुरतल्या दोतोरांक दी. तुजी जाणवाय हे पिडे शिडेच्या वेळार संशोधक करून जाय ते नवे नवे उपाय सोदून काडटल्यांक, संशोधकांक तुजी जाणवाय दी. आमच्यो नर्सी भयणी तांचे हात पवित्र कर. आमच्या हॉस्पिटलांनी हो जागो पवित्र कर. ह्या हॉस्पिटलांनी कितले इनोसेंट मनशाची रगत बोहाड मारता, कितल्या इनोसेंट बाळकांचें रगत वारयल्लें आसा. दुनिया ह्या आमच्या दोतोरांची, ह्या आमच्या नर्सींची, ह्या एक एका हॉस्पिटलाचेर तुजें रगत ओतय दुनिया आनी नितळ करूं आनी ह्या वेळार आमकां पाव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. मानव धर्म, मनीसपण हो आमचो धर्म आनी मनीस जात एकूच जात तुवें रचली. मनशांनी ह्या संवसारांत जियेता आसतना मनीसपणान जिवंक, आपणाच्या आनी दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिवंक जे सरकारान कायदे दिल्यात, जे एसओपी दिल्यात, ज्यो गायडलायन दिल्यात त्यो पाळूंक बरें मन दी, बरें मन दी. खोट्यांची मनां उजवाडाय. जांची काळजां फातरा सारकी ती तुजें काळीज घाल आनी तुजें काळीज मोगाचें, तुजें काळीज हुस्क्यान भरलेलें, तुजें काळीज बोगसण्याचें, तुजें काळीज सेवेचें. हें करूंक सगळ्या मनीसकुळाक, कितें भाशेन भारतीय नागरिकांक आनी गोंयच्या दर एका गोंयकाराक हें बरें मन दी, तुजें मन दी, तुजें काळीज दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. पिडेवंताची नदर आपल्या रुसण्याचेर आसूं. तुज्या घायांनी घाय नितळ कर. तुज्या रोगतान हे घाय पवित्र कर. दर एका भाव आनी भयण हेच वेळार हो स्वास घेवंक कश्टवता, हेच वेळार हो स्वास ऑक्सिजन देंवला, ताणें जेजूची नदर घेवंक एक एक स्वास घे भितर घेता आसतना देवा तुका आर्गां हो स्वास तुवें दिला देखून, हो स्वास सोडटा आसतना देवा म्हज्या खासान मनान आसा तें सगळें वायट हांव तुका समर्पितां. जेजूच्या नांवान जेजूच्या घायांनी ती पिकूं म्हूण दोनया हे सगळ्या पिडेवंतांक, तांच्या घरच्यांक, तांची सेवा चाकरी करतल्यांक आनी जायत्यो नव्यो येवजण्यो घेवन मनीसकुळाक आदार दितल्यांक तुका समर्पितां. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता हांव तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता हांव तुका. मोजिसान दोंगरार हात उबारले, मागणी उबारली, बाबातान मागणें केलें आनी इस्रायल जिखलो. आयज जायते जाणां आमी बरीं आसा, बरीं आसा म्हूण केल्लें जावचें न्हय, बरीं आसा म्हूण हांव बरो आसा, हांव म्हाका जाय ते भशेन जेतलो, असलें खोटेपणांतली आमकां निवार दवरया. आनी जायते जाग्यांनी अशी मागणी करून पिडेवन भाव भयणां खातीर आमी देवाक विनंती करता. जायत जाणां मागणी करता तेज तेज एडोरेशन जेजूच्या काळजांतली काकूत दया मागता. असल्या वावराचेर, असल्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हो वावर करतल्यांक, तुजो वावर फुडें वतल्यांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता हांव तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता हांव तुका. देव आमची खासा मनां जाणा. आनी एक फावटी बाबातान तुजें काळीज मन उक्तें कर. जे भाव भयणां खातीर तूं मागूंक सोदताय तांचे खातीर खेरीत भशेन माग. वेळार मागुया Father Augustine, Father Leslie, Father Clifford, तुजी जायतीं भाव भयणां पिडेन आसात, जाय त्यांनी माग म्हूण सांगलां तेय भाव भयणां खातीर. आनी थोडोच वेळ रावन तुज्या घरान, तुज्या जिवितान, तुज्या शेजाऱ्याक, तुज्या गांवान, तुजे समुदायेन तुजें काळीज मन उक्तें कर. तुजें प्रसून देवाक भेटय. आनी एकाच ताळ्यान तुमचे बरोबर आनी आख्खे मनीसकुडा बरोबर हे क्रिस्त बापाक उबारून आमी म्हणटा, आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आंकवार मारिया आपल्या जिवितांतले खुरीस घेवन जेजू फाटल्यान गेली आनी जेजूचो खुरीस व्हरूंक ती एक आदार जाली. आयज आमचेय खुरीस व्हरूंक आमचे खातीर मागतली आवय ती, आमचें दूख पळोवन रडटली आवय ती. माये आमचे खातीर सगळ्या भाग्यवंतांनो विनंती करात म्हूण म्हणया. नमान मरे कृपेन बलले सर्वीस पोच आसा उसऱ्या मदें तूं सुदो आनी सदो सुदो पूत जेजू. भगीन मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी हो देव, देवा विणें आमच्यांनी फुडें वचूंक जायना, देवा विणें जिवितांतलें खुरीस व्हरूंक जायना. तोच देव आमकां बळ दिता, आशिर्वाद दिता. जी सुवातीर तुमी आसात, ज्या घरान आसात, ज्या हॉस्पिटलान आसात, जी सुवातेर आसा थंय जावन ह्या वेळार भक्तीन आशिर्वाद घेवया.